जीब आहा ते आमी आतां चिली फ्राय करुया. हे आमकां बाबा आम गोंय बारांनी आमकां मेळटा. आमी सारकी खावपाक सारकें हें बरें जाता खावपाक. सो आमी आतां चिली फ्राय करुया तेची. अशें पातळ मारल्यार बरो सायल, चड मोठ मारनाका. हॅलो गोंयकारा, आयज आमी हे क्रिसमसाचे उमेदीचेर आमी हे टांग ओ गाये टांग ओ बीफ टांग ओ ऑक्स टांग तुमकां मेळटा ते भाशेन तेजे आमी चिली फ्राय करुया. सो तें करपाक आमकां ही हांवें ऑलरेडी क्लीन करून हांवें आतां स्लायस केलो आहा टांग ओ जीब. सो ती जाय आमकां. तेजे उपरांत आमकां पियाव जायो, टोमाट जाय आमकां, पेपर कॅप्सिकम जाय, ग्रीन चिली जाय आमकां, लिंब जायो, कोरिएंडर ओ फ्रेश धनिया ओ कोथमीर जाय आमकां, खोबरू जाय ओ नाल्ल जायो ओ कोकोनट जाय आमकां, आनी आमकां मिरी आहाय जंय पेपर आहाय ओ क्लोव्स आहाय ओ कालाफूर आहाय, आनी आमकां ओड्डी पीठ जायो, आनी आमकां मीठ जाय. सो हांव आतां हो नाल्ल, मिरयां, कालाफुरां आनी कोथमीर आनी आतां मीठ घालता आनी हांव वांटयता. ओके. आतां फ्रायंग पॅन घायला, गरम केला. हांव आतां तेल घालता. तूं कितू जाय ते भाशेन तेल घाल. आनी हांव आतां ही जीब स्लायस केली ती हांव आतां घालता. हांव पियाव पयलीं फ्राय करना, कित्याक पयलीं फ्राय केलो जाल्यार तो पियाव थिंगा काबार जातलो, भाजून जातलो. हो पियाव सगळो मागीर गेल्या पुरो मातशें आतां भाज दिया. मागे मातशें जावं द्या. हांव आतां ही जीब आतां एक आनी जाली जाल्यार हांव आतां पोतीता. हांव आतां दोनी सायडीन भाजल्याय. हांव आतां काडटा. हांव आतां तेजे पियाव घालता. तेदो म्हळ्यार आतां हें भाजील तितून आतां तें हांवें एवढो ग्रायंड केलो तें घाल आनी तें मिक्स कर.
हे आता बरे भाशेन मिक्स कर. पियाव चड ब्रावन करूं वचनाका. आता तेजेर त्यो ग्रीन स्लीट केले ग्रीन चिली ती घाल आणि तेजेर हांवें पेपर ओ कॅप्सिकम घाल तें घालता. मातशें जाऊ द्या. आणि आता टोमाट स्लाइस केले ती घालता आणि बरें मिक्स कर आणि मातशें कोत फ्राय जाऊ द्या. आता हें आता पियाव सगळें भाजून आमगे चड भाजून दिनाका कित्याक चिली फ्राय ती. हांव आतां ही जीब घालता. हांव आनी येता टर्मरीक पावडर हळदी पीठ उडयता. चड घेनाका आनी आतां हें सगळें मिक्स कर. उदक मातशें पण घालूंक वचनाका. उदक घालें जाल्यार तुगे तें सगळें मागीर उदकूच जातलें चिली फ्राय जावपा ना. आनी दामनाका. आनी मातशें जाऊ द्या. ही जाली आमगेली जिबियेची चिली फ्राय. सो आतां प्लेटीचेर काडा. आनी हांव समजवता हे भाशेन कोण तुम हातले मग. आनी हांव समजता हे भाशेन तुम कोण हातली मग. सो आनी येता तेजे वयल्यान येतो सर लिंबू ज्यूस घाता. लिंबू ज्यूस जालो आनी ती चटणी अतिशी ओलोली ती. आनी आमकां खाली आतां ब्रेड जाय. तुका केसो ब्रेड आहा ते भाशेन तुमी उजार कराय. तुका ब्रेड कसलो आहा ते भाशेन तें आहा. सो ही जाली आमगेली बीफ चिली फ्राय. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण हातली मू चड आनी चड देव बरो करूं.